वाटेर देऊया मरे कोणा कोयरा देवचा पट्टा आमच्या जाते चारणाची सुपारी चारणाची सुपारी नाही व्यवसाय बोलेता डबल लाइन करा डबल लाइन इकडे जाऊ दिनेशाकडे दिदी आपा एक छोऱ्याच्यान घेतला चार उरलेली आमच्या भुरग्यांचे पैसे घेऊन प्रितेशाकडे द्या प्रितेशाकडे आणि कोणाकडे हां ओके ओके
सुपारी भिकारी, अरे 4 आण्याची सुपारी भिकारी, अरे 4 आण्याची सुपारी भिकारी, अरे 4 आण्याची सुपारी Let's revolt! Let's revolt! Let's revolt! बोला, let's revolt! तू दिली गाडी जिंकतले शिवसेना रे शिवसेना, होय मी कोण शिवसेना शिवसेना रे शिवसेना, सोडसेना रे सोडसेना, सोडसेना सोडसेना रे सोडसेना, जिंकला बघ सोडसेना कोण चार्जिंग आहे ना की तो वाटला ना सर पाच चार्जर दे रे पाच चार्जर नो पाच चार्ज आहे ना का हायवे असा ना तो Let's revolt!
बगर सोचना जिंकल्या बगर सोचना Let's revolt! गोल रिवोल्ट Let's revolt! गोल रिवोल्ट शिवसेनेचा जनाधार आमचे गोय आमका जाय आमका जाय आमचे गोल आमका जाय अरे आमचे गोल आमका जाय आमचे गोल आमका जाय आमचे गोल आमका जाय आमचे नये आमका जाय आमची झाडा आमका जाय आमची फाटा आमका जाय आमचे गंगा आमका जाय आमची संस्कृती आमका जाय आमचे गोल सोबीत गोल आमचे गोल Uzo! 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 तिकडे नाचता येतात खूप मस्त जोर मध्ये बोलत का
आम्ही चिकतले सांग माझ्या हांगा येतो गुण्यात न्हू भाई तुमकां कशें दिसता 7 दीस तुमचो रिलीज आयज आमचो 7वो दीस आनी खूब बरें दिसता की आयज 7वो दीस जावन पासून तितलेच लोक आसा तसोच सहभाग केल्लो आसा गोंयकारांनी जो कोर्स आमी स्टॉप करूंक सोदता हो कोल हब आसा तो स्टॉप करूंक सोदता ताका त्याच भशेचो प्रतिसाद मेळ्ळो आसा आनी तशेंच लोक आसा आतां तुमी पळयता आसतले त्याच नेटान लोक चलता आनी आयज आमी काणकोण आसा ऑलमोस्ट आतां काणकोण काबार जावन अशें फुडली आमी शिश्टल पंचायत आसा पळय थंय पावतले आनी शिश्टल पंचायतीचेर आमकां स्टॉप आसतलो कित्याक आयजूय आमकां टायमींग 10 पर्यंत दिल्ली आसा जे परमिशन तितून आमकां टायमींग 10 पर्यंत दिल्ली आसा सो खूब बरें दिसता आनी म्हाका दिसता हो जो रिस्पॉन्स पळोवन जे गांवांतल्यान इतलो रिस्पॉन्स पळोवन गोंयकार आनीक उठतले जो गोंयकारां मदीं जी तळमां आहली ती आनीक भायर सरतली आनी खंय ना खंय थोड्यांक जेंकां खबर नासलें तेंचे कडेनूय मॅसेज पावतली की कोसो कितल्या प्रमाणान गोंयांत येता कसो हानिकारक आसा तो भशेन आनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसा ऑलरेडी नॅशनल न्यूज जाल्लो आसा हो कोर्साचो कोल्ड रिवोल्ट आसा तो आनी असोच करून आमचे कडेन जाता तितलो भशेन आमी प्रोटेस्ट मारतले निशेध मारतले जे तीन जे मेजर प्रोजेक्ट आसा जे इंटरलिंक आसा जे कोळशाक लागून प्रोजेक्ट केल्ले आसा आनी ते तिनूय प्रोजेक्ट इंटरलिंक आसा ते म्हणजे जो डबल ट्रॅकिंग आसा जावं हायवे एक्सपेन्शन प्रोजेक्ट आसा
ट्रान्समिशन लायन प्रोजेक्ट आसा, हे तिनूय प्रोजेक्ट जे सरकार आपूण हाडपाक सोदता आनी गोंयकारांक फोटोवंक सोदता हेजो आमी निशेध करता आनी आमी ओपोज करता टोटल हे कोळशाक लागून जे गोंय काबार जावपाक जातले, जे ब्लॅक जातले, ब्लॅकआवट जातलो, जो गोंयभरान ब्लॅकआवट जातलो ताका आमी निशेध मारतले. जेन्ना पर्यंत गव्हर्मेंट हो कोळशाचो जो कोल हब आसा तो स्टॉप करता तेन्ना पर्यंत हो निशेध आसतलो. आमी जेन्ना स्टार्ट केल्ले 2017 18 पासून आमी जेन्ना स्टार्ट केल्ले तेन्नाच्यान हो आमी कंटिन्युअस ओपोज करीत आसा आनी दीस इज वन ऑफ द बिगस्ट पदयात्रा हो जो प्रोटेस्ट आसा तो पळोवंक शकता. तुमी पळोवंक केदो व्हडलो प्रोटेस्ट मेगा प्रोटेस्ट जाल्लो आसा आनी मोस्टली चडशे जे तालुका आसले तितून आमी कवर केल्लो आसा आनी हो लास्ट जो तालुका आसा जो हायवे NH 66 वयल्यान वयता तितून जो लास्ट तालुका आसा तो म्हणजे काणकोण तालुका. आनी तुमी पळोवंक शकता आसतले काणकोण तालुक्यांनी तितलोच नेट आसा, तितलोच जोश आसा, तितलोच सहभाग केल्लो आसा आनी तितलोच गोंयकारांचो तेंको आसा ह्या तालुक्यांत. आनी तसोच त्याच लेवलाचो जो उदो क्रांतीचो उदो जो पेटला पळय तो काणकोणानूय त्याच प्रमाणान क्रांतीचो उदो पेटलेलो आसा आनी हो वाडत रावतलो. जो काळजान जो उदो पेटला तो वाडत रावतलो आनी गोंयकार जागे जायत रावतले. आयज तुमी पळयता आसतले इतले आसतले फुडले फावट जेन्ना आमी येतले काणकोणाक तेन्ना हेज्यान चड लोक आसतले काणकोणकारांक जे थोडे गांवांत भितर आमी पावूंक ना थंय पासून आमी पावतले आनी जाता तितले अवेरनेस करपाक आमी आमचो ट्राय करतले, जाता तितलो अवेरनेस करपाक. आनी जे भुरगे आमचे जे भुरगे दीस रात वावुरता तेन्ना लायफ ट्रॅफीक सारको पळोवन जो ढोल वाजयता हांकां सगळ्यांक जो एनकरेजमेंट दिता जावं सगळ्यांक हांव करूं म्हणटा. जे भुरगे आसा ते क्रांती चालू आसा हे भुरगे खरेंच सल्यूट आसा. ह्या भुरग्यांचे दीस रात काम करता जेन्ना घरा कडसून भायर सरता तेन्नाच्यान हांगा पावसो जो काम करता इट्स इनक्रेडिबल आनी विथावट एनी तांकां ₹1 मेळनासतना ते काम करता. सो तांकां परत सल्यूट ह्या भुरग्यांक जे हे क्रांतिकारी भुरगे आसा आनी अशेंच करून जे गोंयभरान जितले आमचे क्रांतिकारी भुरगे आसा तांकांय सल्यूट जे ते कांय कारणां खातीर ते पावोंक शकना मात तेंचो तेंको सदांच आसता आमकां. तेंचो जो सपोर्ट आसा त्याच सपोर्टाचेर आमी सदांच चलता. आनी जेन्ना आमी वाटेर जेन्ना आमी चलता तेन्ना आमचे जे देव आसा देव वाड्या गांवांत जे देव आसा तांकां पाव म्हणटा आमकां हे क्रांती फुडें आनी खूब स्ट्रगल आसा. दीस इज जस्ट द स्टार्ट, ही फक्त स्टार्ट आसा, फुडें आनी व्हडली स्ट्रगल आसा. सो इतलें सांगून सगळ्यांक देव बरें करून. आनी तुमचे जे घरा कडेन लोक आसा तेंचे कितें रिएक्शन आसा तुमच्या बद्दल? घरा कडेन लोक आसा पळय तांकां तुमी कितें सांगूंक शकता? आयज जे घरा कडेन लोक आसा ते तुमी पळयता आसतना चडशे कडेन पार्टिसिपेशन आमकां आसा जावं पूण घरा कडेन लोक आसा तांकांय मागता हांव जेन्ना आमची खंय प्रोटेस्ट जातलो जावं रिवोल्ट जातलो तेन्ना तुमी तुमचो सपोर्ट दाखोवचो. कित्याक हो कोर्स आसा तो फक्त हांगा जे प्रोटेस्ट करता तांकांच लागची ना, हो दर गोंयकारांक लागतलो. दर गोंयकार जो घरा आसा तांकांय लागतलो, घरा भायर येता तांकांय लागतलो. जेन्ना तो ट्रान्सपोर्ट जातलो आतां सगळे गांवांनी मेळून मोस्ट ऑफ द गांव ते हायवे एक्सपान्शन करपाक सोदता आनी हो मेजरली बिकॉज ऑफ कोल ट्रान्सपोर्टेशन. मागीर जी लायट हाडूंक सोदता ती लायट मेनली बिकॉज ऑफ कोल आनी जी हाय टेन्शन लायट आसता थंय मागीर ते तुमकां खबर आसा कसलें रेडिएशन जातलें. कित्याक ती हाय टेन्शन लायन आसा पळय ती बारीक न्हू, ती हेवी लायन आसा. तशेंच करून डबल ट्रेकिंग जाता तेन्ना सायडीच्यान जेन्ना घरा वयता खूब जाणांची घरा वयतली प्लस जो कोल जेन्ना ट्रान्सपोर्ट करता तेन्ना 5 किलोमिटर पासून दोनूय वाटेच्यान तो फ्लो जातलो आनी जेन्ना जे आमच्या भितर वयतलो तेन्ना जी रेस्पिरेटरी सिस्टम आसा ताका खुबशे प्रॉब्लेम जातले. सो जो कोर्स आसा जेन्ना रोड ट्रान्सपोर्टेशनान वयतलो आनी जो रेल्वे ट्रान्सपोर्टेशनान वयतलो दोनूय वाटेनी सामको हानिकारक आसा. आनी जे घरान बसून बसले तांकां पासून सांगूंक सोदता की तुमचें घर पासून पॅक केलें जाल्यार तो कोर्स भायर रावपाचो ना, तो घरा भितर येतलो की तुमी आयज पळोवंक शकता आसतले जे मुरमुगांव तालुक्यान जावं वास्को ह्या रिजनान ऑलरेडी तांकां कितले प्रॉब्लेम जाता ते थंय तांकां ऑलरेडी कॅन्सर पेशंट कितलेच जाल्ले आसा आनी कोवीड टायमान ते
सिद्ध केल्लें आसा की कोवीड टायमार त्या टायमार थंय जे पेशंट आसा ते मॅक्सिमम वास्को आसले आनी जे डेथ पेशंट आसले जितले लोक मेले ते सगळ्यांकून चड गोंयांत मेले ते मेन म्हणजे वास्कोन आसले. सो तुमकां सांगूंक सोदता तुमकां जाता तितले भायर सरा आनी हेच्या फुडें पासून आमचो व्हडलो प्रोटेस्ट जातलो, व्हडलो निशेध आसतलो तेन्ना तुमी भायर सरो. ही म्हाजे कडल्यान आनी दर जे हांगा प्रोटेस्ट करपाक येयल्ले आसा तेंचे कडल्यान व्हडली मागणी आसता. देव बरें कर. थँक्यू. भाई हे तुमचो प्रोटेस्ट 7वो दीस तुमकां काय दिसता? हे 7वो दीस तुमचो प्रोटेस्टाचो. हांव हेचे कडेन विरेशा कडेन मातसो व्हर का आयज प्रोटेस्ट 7वो दीस म्हणल्यार सामकी उमेद जाल्या. कित्याक हे 7 दीस कशें गेले ते कांयच कळना. येदी व्हडली फॅमिली आरजीची बरोबर चलता म्हणल्यार एक वेगळे हितून इमोशनल जर्नी म्हणटा बरोबर ती. कित्याक येदी व्हडली फॅमिली बरोबर चलप आमी येदे व्हडले चिंतूच नाशिल्ले. आमी समजल्ले एक 25 जाणां वांगडा जातले म्हणून, पूण ते 25 जाणांचे एक दीस 2,500 सुद्दां आशिल्ले, 3,000 2,000 लोक तरी आशिल्लेच आशिल्ले. आतां अरावंड आमच्या वांगडा 700 ते 1,500 लोक रेगुलर चलता बरोबर. ही एक वेगळे लेवलाची क्रांती आसा आनी वेगळे तरेन ही लोकां कडेन पावयल्ली आसा आमी. म्हणल्यार नॉर्थाच्यान जेन्ना आमी स्टार्ट केल्ले तेन्ना इतकेच मागलेले की लोक जर एक जावचे म्हणून. जो पर्यंत गोंयकार एक जायना तो पर्यंत कसलीय फायट कसलीय कितेंय करून कांय फायदो ना. जशें मेळावली गांवांत एकठांय जावन मेळावली गांव सांबाळिल्लो आसा, ऑलमोस्ट सांबाळिल्लो आसा. अजून म्हणना अजून ऑफिशियली कांयच जावना, अजून लोक ते रस्त्यार येता. तशेंच गोंयकार आमी सगळे एक जावन वचपाचें अशें चिंतलेलें आनी ते खातीर ही एक पदयात्रा आशिल्ली. आनी ती त्या खातीर नॉर्थ आनी सावथान दवरलेली, नॉर्थ टू सावथ. जी चेकपोस्ट वयल्यान 15 देवीच्यान स्टार्ट जाल्ली ती पोलेम आतां सोंपतली, ऑलमोस्ट सोंपपाचे आमी वाटेर आसा. संडे पर्यंत आमी सोंपयतले ते. तुमी जर कोणी जॉयंट जावना जाल्यार मुद्दम जॉयंट जाय. कित्याक हें रेवोल्युशन एक वेगळे लेवलाचें आसा आनी ही हिस्टोरीक जर्नी आसा आनी हिस्टोरीक पदयात्रा आसा. कित्याक हेच्या पयलीं आमी प्री लिबरेशन पिरियडा टायमार आजी सांगपाक शकतली आमकां जाताली काय कितली, पूण आमी प्री लिबरेशना फाटल्यान अशें येयलो व्हडलें जर केन्ना चडसो असो पळोवनाशिल्लो. कित्याक एक गोंयकार सामके लोक भुरगे जाणटे सगळे एक जावन बायलां भुरगीं मागीर चली आमच्या वांगडा खूब जाण आसा हे साधना सारके. तशी जर एक जावन जर आमी करतले जाल्यार कितेंय पॉसिबल आसा. आतां ऑलरेडी हांव म्हणटा गोवोरमेंट सामको हाल्लेलो आसा हेजेर. तेंच्या वयल्यान सामकें कळटा तेंचे एक फक्त आमी चलोन जर इतकें तांकां हालोवंक शकता जाल्यार फुडें आनी खूब प्लॅनिंग आसा आमची, खूब प्लॅनिंग आसा. जर ते आयकन जाल्यार आमी एक्स्ट्रीम लेवलार वयतले. हे तांकां एक शिटकावणी आसा अजून आतांच तुमी सुदारा. कित्याक आमकां खबर ना तुमकां कितें ऑफर येयल्या कितें तें, पूण तुमी जर आतां सुदारना जाल्यार तुमी आपूण गोंयकार जावं आपूण एक गोंयचो MLA म्हणपाक तुमकां कांयच रायट ना. कित्याक तुमकां निवडून हाडला अडाणी अंबानी आनी तो जिंदाल आनी वेदांतांनी तुमकां निवडून हाडला. कॉमन लोक तुमच्या वांगडा रावले म्हणून आयज तुमी ती खुर्चेचो हें जाला, ती खुर्चेचो मात तुमकां चडला. हें खंय तरी वायट गजाल आसा. ती मात देंवोवपाची कापासता त्या लोकां कडेन आसा आनी तो देंवयल्लो आसा. पयर तुमी पयलें आसतलें की आमचो एकटो भुरगो ZP फ्रॉम ऑलमोस्ट गणेश नांव आसलें गणेश सदरकर म्हणून ऑलमोस्ट म्हाका दिसता भायर सरलेलो येवपाक, शूज घातलेले आमचे मास्क घातलेले आनी तेणें क्वेश्चन केलो. ते क्वेश्चनाची आन्सरां ती तुमी जे ZP तेंचे कडेन नाशिल्ली, तुमची ZP BJPची जी आसा तेजे कडेन नाशिल्ली. आनी अशें क्वेश्चन आतां लोक आमचे गांव विचारता, आमचे भुरगीं गांव वयता, RTI मारता. खूब कितें जावपाचें आसा, तुमकां हालोवन सोडपाचें आसा. कित्याक आयज तुमी फक्त पयलीं सारकें ना. कितें तुमी रावतले इलेक्शनां रावतले जिखतले आनी दादागिरी करतले म्हणून आयज भुरगे क्वेश्चन करपाक लागल्या. मेळावली सारकी गांवांत विश्वजीत पांय दिवपाक हालता, हेजे फुडें बाकीचे कोण आसा तेवूय हालतले. कित्याक अशें गांव आमी एम्पावर करपाक जी स्वप्न पळयल्ले ते जाल्ले आसा. ऑलमोस्ट लोक एक जावन उठलेले आसा. तुमचे हे चड वेळ सादचे ना अशें दिसता आमकां. कित्याक आतां लोक एक जाल्ले आसा आनी इतके लोक वाटेर रस्त्या वयल्यान 150 किलोमिटर ऑलमोस्ट आमी 110 किलोमिटर 115 अशें क्लियर केलां आसतलें. इतके लोक रस्त्यार आपले माय भूंय लागून चलप ही फकाणाची गजाल न्ही. लोकांचे मदीं एक आपल्या माय भूंयक लागून आपल्या मदरलँडा लागून इतको मोग आसा म्हणूनच हें चलता. तशेंच खूब फावटी आमी सांगता तुमकां की आमचे जे लायव्ह आमचे भुरगे आसा प्रितेश मागीर मयुरेश केन्नाय आसता मदीं, खूब जाण अशे भुरगे आसा ते आपले फाटल्या पांयान चलता. आमी इतक्यात फुडें चलोन इतके थकता ते फाटल्यान कितें आनी तांकां एक ब्रिदिंगाक सुद्दां आवाज येवपाक ते दिना भितरल्यान. कित्याक तुमी एक वेळ डिस्टर्ब जातले म्हणून तांकां लागून तुमी थोडी हार्ट्स आनी लायक्स दिवचे. व्हडलें कांय नाका, तेंचो मोगूच आसा म्हणून ते
इतको तुमचे कडेन पावोवपा लागून हे जगा कडेन पावोवपा लागून आयज आमी जेन्ना थोडी फॉरेनर मेळयले तेंचे कडेन उलयता तांकां सुद्दां इश्यू पावल्लो आसा आमी कितें करता कोल रिवोल्ट करता म्हणून आनी ही एक बरी गजाल आसा कित्याक हो रिवोल्ट आनी हो जे रिवोल्युशन आसा तें इंटरनॅशनल लेवलार पावूंक जाय तेन्ना खंय तरी प्रेशर येता कित्याक आमचो गव्हर्मेंट आसा तो प्रत्येक वेळार रिन्युएबल एनर्जी उलयता भायले कंट्रीन वयता थंय तो मोदी वेगळी गजाली सांगता पूण हांगा कितें जातलें कोणाक खबर ना हांगा ताणें डायरेक्ट काडून जे फाटल्या पांयांनी दिता तशी कोलाक काडून ताणें डायरेक्ट दिल्लें आसा जे अंबानी अडानीन ताका जेन्ना सपोर्ट केल्लो स्टार्टींग ताका फायनान्शियल सपोर्ट केल्लो हें सगळें ओपन सिक्रेट आसा ताका जिखोवपाक लागून तेंच्यांनी खूब हें केल्लें आनी तो आतां ते पे बॅक करता हें परत एकदां समजपाची गरज आसा सगळ्यांक कित्याक प्रत्येक जाण फावटी कितें करता आतां आमकां गोंयचो गव्हर्मेंट नाका म्हणटा पूण मोदी हो एक सेवियर म्हणटा पूण मोदीकूय तुमी समजून घेवपा जाय कित्याक हो आयज चलता तो फुल्ल कॅपिटलिस्ट जे ताका हें करता तेजेर चलता फार्मींग बील जे घातला तेवूय पळोवपाक शकता तुमी ते बील ऑलमोस्ट ते कॅपिटलिस्ट आसा ते क्रोनी कॅपिटलिस्ट आसा तेंच्यांनी ड्राफ्ट केल्ले आसा आनी तेजेर इतको ओपोज जावन सुद्दां तो आयज तेजेर तोंड घालना कित्याक हे गव्हर्मेंटूच हें चलयता क्रोनी कॅपिटलिस्ट आसा ते गव्हर्मेंट चलयता आनी हेजेर खंय तरी जर सगळो देश आनी सगळो गोंय जर एक जाल्यारूच कितें तरी जातलें जाल्यार कांय फायदो ना तुमी आजून इतकी किलोमिटर चल्ले तरी एनर्जी पळयता कशी आसती उजो स्लोगन सगळे कडेन आनी बाय तुमचे गोंय जे भुरगे आतां घरा आसा तेंचें कितें रिएक्शन आसा जे भुरगे घरा आसा मे बी तांकां येवपाक मेळना आसतलें खूब जाणांक आमकां फोन येता कित्याक कामाचो इतको गव्हर्मेंटान तांकां बिजी दवरलेलो आसा बारीक हें करून चप्पल उरता गव्हर्मेंटान तांकां इतकी बिजी दवरलेलें आसा कितें की तेंचे सगळे बिजनेस काबार जाल्ले आसा लोकांक आयज एक टायमाले जेवण जे आमी सुशेगाद गोंयकार म्हणटाले आमी सुशेगाद म्हणल्यार कंटेंट लायफ आशिल्लें आमचें तें कंटेंट लायफ खंय तरी आमचें मिस जायत आसा मायग्रंट इन्फ्लक्स इतको जाला की ते सगळे बिजनेस खाता तशेंच आतां जे पॅन्डेमीक आनी तेज्या पयलीं जी नोटबंदी येयली तितूनच्यान खूब जाणांचे जॉब गेल्ले आसा त्या खातीर आयज लोक आमकां भुरगे फोन करता आनी सांगता आमी येवपाक पावना म्हणून तशेंच आमचे खूब जाण गोंयकार आयज गोंय सोडून गेला गोंय सोडपाचें कारण इतकेंच आसता कित्याक की हांगा तांकां जॉब ना हांगा तांकां सारकें कांय मेळना म्हणून ते वयता हांगा म्हाका दिसना खूब जाण आमी सुद्दां जेन्ना मातशें गोंयच्यान बेळगांव सुद्दां गेले जाल्यार आमकां थंय 2 वरां काडपाक डिफिकल्ट जाता आनी ते बावडे कशें रावता आसतले कोण जाणा चप्पल उरले सडा खंयचो चल तूं बाय आज रेलीचो 7वो दीस तुका कशी एनर्जी आहा अजुनी एनर्जी सारकी फूल ऑन एनर्जी जेन्ना आमी मनाच्या बरा चलता आमकां दिसना की आमी टायर्ड जाता अशें म्हणून पण तेज्यावन चड गरजेची गजाल म्हळ्यार जे आमी 15 ते 20 वर्सां जी चालू केल्ली ऑलमोस्ट आमी आतां पावपाक येयल्या फाल्यां आमची
एक रॅली आसतली आनी तेजे कंटिन्युएशन मागीर आमची कंप्लीट जेन्ना आमी संडे करतले तेन्ना आमगे जे आमी एक यात्रा काडपाची जी हें केल्ली ती आमगे सक्सेसफूल जातले पूण हेजो जी यात्रा काडपाचो हेजो उद्देश एक आसलो तो म्हणल्यार जेन्ना जेन्ना खंय कोणूय गोंयकारांक प्रॉब्लम जाता खंयच्याय कोणसान तेन्ना त्या लोकांक मुखार सरपा जाय सगळ्यांनी एकठांय येवपा जाय तेका लागून ही जी पदयात्रा आमी पत्रादेवी टू पोलें दवरली ती लोकांक युनायट करपाक आनी म्हाका दिसता जे मनोजाचें जे विजन आहा की लोकांक पयलें युनायट करपाचें कित्याक गोंय सांबाळटा जाल्यार सगळे गोंयकार मेळोन गोंय सांबाळपाक शकता सो तेका लागून पयली जी गजाल आसा ती गोंयकारांक युनायट करपाची आनी ते म्हाका दिसता मनोजान बरे भाशेन केलां आनी लोकांचें जें पार्टिसिपेशन आहा ही रॅलीक चोयन म्हाका एकदम खुशालकाय भोगता की आख्खे गोंयचो लोक गोंयचोय ते जायते लोक जॉयन जाले आनी ही पदयात्रा ती सक्सेसफूल अगर जरी तर जातली जाल्यार ती फकत लोकांक लागून ती पदयात्रा आमची सक्सेसफूल जातली लोक जेन्ना आतां थोडे लोक भियोन भायर भितर रावले हांव मागता तेमच्याय लागीं जरी तर तुमकां आमच्या पुर्वजांनी गोंय सांबाळलें तेजे भाशेन तुमकां सांबाळपाक जाय जाल्यार तुमी सगळ्यांनी भायर सरोन येवन जे आतां जे डिस्ट्रक्टीव प्रोजेक्ट आसाय तेमकां ओपोज करपाची चड गरज आसा जरी तर आज आमी उगे रावली जाल्यार फ्युचराक आमच्या भुरग्यांक केन्ना उलोवपाक मेळचें ना सो तेका लागून मागता आमच्या सगळ्या गोंयकारां लागीं तुमी मुखार येयाय आनी एनर्जी म्हणटी ती सारकी एकदम दुसऱ्या लेवलाचेर आसा जेन्ना लोक एकठांय चलता तेन्ना आमकां दिसना आमी टायर्ड जाता अशें म्हणून आमकां खुशालकाय भोगता आनी म्हाका दिसता हे आतां आमी चल्ला तें आमकां डेली रुटीन जाला आनी 20-20 किलोमिटर चलपाचें म्हणटा आतां आमकां व्हडलें अशें दूख अशें आनी त्रास अशें दिसना सो हांव मागता जे फाल्यांय बीन आहा लोकांनी एकठांय जावपाचें आनी हेका सपोर्ट करपाचें थँक्यू अटेंडन्स कोण उरला माझे 6 दिसाचे मातशें किती उलयता व्हिडिओ येतो मरतेशे
कल्याण फुडें देवळान बरें मागीर तेजे ब्रेक घेवया मागीर थंयच्यान मागीर आमी देवळान देवळा कडेन वचपाक मेळटलें काय ना हय मारया देवळा वचपाक मेळटलें काय ना तें म्हाका तांकां हांगा रावन हांगा रावन तांकां वाजोवन नाचोवन भितर वचपाक नाचोवन आमी भायल्यान पाव बरी कितें फाल्यां या फाल्यां सुरू करून या फाल्यां सुरू करून या बेस्ट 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 सुरू न्हू आमी देवळान हांगाच्यान स्टार्ट करता एक काम कर आर्काचे भायर रिफ्रेशमेंट येयलें बुक सर्क्युलेट करता तेचेर सगळे रेजिस्टर आपले नाव नंबर घालत गोयच्या पयलीं सगळ्यांनी एक बुक सर्क्युलेट जाता तेचेर आपले नाव नंबर सगळे घालून चलत Hello, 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 hello. कितले बस रे बस रे जीपीए वगैरह
आयज आमचो 7वो जो दीस आसलो पदयात्रेचो कोल्ड रिवोल्ट आयज एंड जाता आणि देवाच्या आशीर्वादान आणि कृपेन ही पदयात्रा अजून पर्यंत बरे भाशेन चल्ल्या आणि 2 दीस उरल्या हांव देवा कडेन मागता की ते 2 दीस उरला ते बरे भाशेन भुरग्यांक चलपाक ताकद दिल्या पुरो सगळ्यांक सेफ दवरल्या पुरो आणि स्पेशली हांव परतो थँक्यू म्हणटा आमचे जे रेव्होल्युशनरीज आसा जे ट्राफीक मॅनेज करता परते आणि तुमकांय थँक्यू म्हणटा जे लोक चलता तांकां कॉपरेट करता म्हणून हो जो कोल्ड रिवोल्ट आसा हो आता एक्चुअली आमी काणकोण जेन्ना आमी काल केल्ले आमकां दिसूंक नासलें इतलो रिस्पॉन्स मेळटलो म्हणून पूण आयज जो रिस्पॉन्स आसलो पळय ट्रेमेंडस एक डिफरंट लेवल एनर्जी काणकोणाक पळोवपाक मेळ्ळी आमकां एक क्लियर कट मेसेज गेल्ली आसा ह्या सरकाराक आनी ह्या सगळ्या दलालांक क्लियर कट मेसेज गेल्या की गोंयकार फ्रॉम नॉर्थ टू साउथ ईस्ट टू वेस्ट सगळे कडेन गोंयकार जागो जाल्लो आसा म्हणून आमकां म्हणटाले खुबशे जाण म्हणटाले तुमी फक्त आमकां म्हणटाले फक्त तुमी नॉर्थान बोवाळ घालता तांकां सालसेट तेदी सालोवन दाखयली आनी आयज काणकोण आणि 2 दीस उरला काणकोणाक कितें जाय तें सांगपाक जायना कितले लोक येतले लास्ट डे म्हाका दिसना हेंच्या कडेन हँडल जातलो म्हणून क्रावड आनी एक तुमकां सांगपाक सोदता प्लीज फाल्यां चड गर्दी आसात नासात पूण संडे चड गर्दी आसतली सो सगळ्यांनी प्लीज सारकें लायनीन चलपाचें रस्त्याचेर रस्तो ब्लॉक करचो न्हू कित्याक फाल्यां एम्बुलन्स येयली आनी कितें येयलें जाल्यार अशें जावपाक जायना की आरजीक लागून कितें जालें म्हणून सो तुमकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता जे व्हिडिओ पळयतात लायव्ह व्हिडिओ पळयता फाल्यां जेन्ना चलतले कित्याक आमचे जे नाव आसा आरजीचे तेका लागून आयज तुमी पासून येयल्यात कित्याक कोण कोणाच्या दारार वचोंक ना आपोवंक एक तुमकां उलो मारलो पदयात्रेक या म्हणून फेसबुकाचेर व्हॉट्सएपाचेर व्हिडिओज घालून तुमी हांगा पावल्ले आसा तें नांव तशेंच उरपाक जाय ती रिस्पॉन्सिबिलिटी आमचेर आसा तशीच तुमचेर आसा कित्याक आयज ही आरजी फॅमिली जी आमी म्हणटा ती आरजी फॅमिली दिसान दीस वाडत आसा जितली ती वाडटा पळय तितले कंट्रोल करपाक एक्चुअली डिफिकल्ट जाता पूण देवाच्या कृपेन सगळे कंट्रोल एनवायरमेंटान चलता आमी जो उजो म्हणटा हो उजो वायल्ड फायर न्हू हो उजो कंट्रोल एनवायरमेंटान हो उजो पेट्टा ऑर्गनायज रेंज पेट्टा आनी हो उजो खंय ना खंय तरी आमचें जें गोंय आमच्या हातींतल्यान गेला तें गोंय परते हातीन घेवपाक हो उजो खंय ना खंय तरी एक वेल्ड करता आनी एक डिफरंट लेवलाचें जें गोंय आमचें आहा पळय तें परते रिबिल्ड करता सो तुमची सगळ्यांची रिस्पॉन्सिबिलिटी हांगा जितले लोक येयला तेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा की तेंच्यांनी रिस्पॉन्सिबली वागपाक जाय गोंयकार म्हणून ते फाल्यां जेन्ना रॅलीक आसल्या तेन्ना गोंयकार कशें सामकें शिस्तीन चलपाक जाय शिस्तीन रावपाक जाय फाल्यां आमी अर्दो रोड ब्लॉक करून चलपाक शकना आयज जशें चल्ले आमी सिंगल लायन डबल लायन करून सेम आमकां चलपाक जाय की 2 दीस उरला फाल्यां भरपूर डिफरंट लोक रावला ते दलाल स्पेशली रावला आरजीची खंय एक मिस्टेक मेळटा काय म्हणून 3 वर्सां जाली हांकां एकूय मिस्टेक मेळोंक ना ह्याय फुडें मेळची ना ही आमकां गॅरंटी आसा कित्याक आमच्या फाटल्यान देव आसा आमी ट्रूथ ऑनेस्टी डेडिकेशन आनी गोंयांक लागून जो मोग घेवन काळजान मोग घेवन आमी हें काम करता आमी पयशांक लागून काम करिना नाजाल्यार कसले सेल्फीश मोटीव घेवन काम करिना सो तशेंच तुमच्याय कडेन मागता जेन्ना तुमी आरजीच्या फॅमिलीन जॉयन जाता जेन्ना हो कोल्ड रिवोल्ट जॉयन जाता तेन्ना खंयच तुमी तुमचो सेल्फीश मोटीव दवरचो न्हू की आपणाक पब्लिसिटी मेळटली आनी कितें मेळटली हें दवरचें न्हू गोंयांक लागून तुमी काम करचें आनी युनायटेड रावचें कितलेशेच आरजी डिफेम करपाक कितलेशे प्रयत्न चल्लात फेसबुकाचेर नाका जाल्ले पोस्ट येतात व्हिडिओज कोण काडटा हेचेर लक्ष दिवचें न्हू आतां नेक्स्ट आमची आतां ही पदयात्रा काबार जाली की रोखडेच आमची डोर टू डोर कॅम्पेन जातली घराघरान आरजी आमकां पावोवपाक जाय घराघरान लोकांक पोगो बील पावोवपाक जाय कित्याक आमचे जे कोर आसा जी बेज आसा ती पोगो बील आसा जे हे 40 दलाल आनी कोणूच उलयना खंयचीच पॉलिटिकल पार्टी उलयना गोवा फॉर गोवन्स म्हणटा कोण गोंयकार म्हणटा पूण गोंयकार कोण हे कोणूच डिफायन करिना हेंका लागून हे भायल्यांचे मायग्रंट येयला पळय ते गोंयकार जाल्ले आसा आनी गोंयांत रावता तांकां सगळ्यांक ते गोंयकार म्हणटा आनी आमकां ते मान्य ना आनी आमी ते मान्य करून घेवचे ना सो जे आमचे स्ट्रॉंग पॉयंट आसा पोगो बील जेका लागून आमी झगडटा तेका लागून ही डोर टू डोर कॅम्पेन जातली सो तुमी जितले हांगा काणकोणचे भुरगे आसात बायलां भुरगीं आहा तांकां सगळ्यांक सांगपाक सोदता डोर टू डोर कॅम्पेनिंगान तुमी गांवांत तुमच्या वाड्यार भोंवपाक जाय जे लोक व्हिडिओज पळयता आमचे ऑल ओव्हर गोवा सेम टायम एक कॅम्पेन लॉन्च जातली डोर टू डोर कॅम्पेन सेम टायम चलतली 1 म्हयनो ही कॅम्पेन चलतली आनी 1 म्हयन्यार आमकां एंटायर गोवा गोंयकारांची जितली घरां आसा पळय ती कवर करपाक जाय प्रत्येकान आपल्या वाड्या वयली जी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतली जाल्यार 1 म्हयन्यार आमचे गोंय डोर टू डोर फूल कंप्लीट जातले कितें ना
सो आमचे जे पोगो बिल आसा तुमकां थोड्यांक खबर आसतली थोड्यांक ना तुमकां हांव सांगपाक सोदता जे पोगो बिल आसा ते तितून आमी गोंयकार कोण तो डिफायन केल्लो आसा आमी जे आतां सरकार येता तो 15 वर्सां 10 वर्सां 2 वर्सां कोण जाला तांकां सगळ्यांक गोंयकार म्हणटा हे तुमकां मान्य आसा ना सो ताका लागून आमी एक डेफिनेशन तांकां करून आमी एक बील दिले तांकां टेबल करपाक एक कायदो करपाक दिलो असेंब्लीन घालपाक 40 आमदारांक हे बील तेंच्यांनी मनार घेवंक ना तेंच्यांनी असेंब्लीन टेबल करूंक ना कित्याक हांकां सगळ्यांक मायग्रंटांचो मोग जाल्लो आसा आणि तांकां तेंचे वोट बँक मेळटा जाल्यार पोगो बिलान आमी गोंयकार कोण तो डिफायन केला कोणाचे आवय ना जाल्यार बापूय आजो ना जाल्यार आजी बिफोर 19 डिसेंबर 1961 ह्या दिसा पयलीं गोंयान आसली आनी आतां गोंयान आसा आनी तेंची फॅमिली हांकांच गोंयकार म्हणपाचें मान्य आसा तुमकां तेतून आमी थोडे डिमांड्स घातलेले हांव फास्ट परते एक रिवायज करता तुमकां ते डिमांड पयले म्हटल्यार 100% गव्हर्नमेंट जॉब्स टू पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन ओनली सेकंड 80% प्रायव्हेट जॉब तिसरे 100% कॉमन लँड चौथे 100% हाऊसिंग बोर्ड प्रोजेक्ट पाचवे 100% गव्हर्नमेंट स्कीम्स अँड कॉन्ट्रॅक्ट्स आणि पाचवे सवे जे गव्हर्नमेंट टुरिझम लायसन्स टॅक्सी लायसन्स आसा ना जाल्यार चॅक लायसन्स हॉटेल लायसन्स जे आसा पळय हे टुरिझम लायसन्सीस ही 100% पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन एकाच मेळपाक जाय मान्य आसा तुमकां सगळ्यांक हे सगळे घेवन आमकां आतां दारादारार वचपाक जाय लोकांक कितलेशे लोकांक अजून आरजी कितें पोगो बिल कितें खबर ना आमी सगळे सेक्शन्स ऑफ जे गोंयकार आसा ते सगळे सेक्शन आनी सगळ्या वाड्यार घरान आमी पावूंक ना सो आमकां घरान पावपाची गरज आसा ही क्रांती ही चळवळ आमकां व्हडली करपाक जाय जेन्ना आरजी उलो मारता तेन्ना 10-20 हजार लोक भायर सरपाक जाय हे लेवलाचे आमकां काम करपाक जाय 3 वर्सां जाल्यार आमी भोंवत आसा आतां तुमी भोंवपाक जाय आयज तुमकां रेव्होल्युशनरी गोवन्स कितें तें खबर आसा पोगो बिल कितें तें खबर आसा आमची पॅम्पलेट्स येतली ती पॅम्पलेट्स घेवन रजिस्ट्रेशन बूक घेवन तुमकां घरान भोंवचें पडटलें जर ही क्रांती आमकां करपाक जाय आमच्या कडेन फक्त 1 वर्स आसा 2022 इलेक्शन येता आयज काणकोणा आमी मिटींग घेवंक नासली सो काणकोणच्या लोकांक हांव विचारपाक सोदता 2022 जेन्ना इलेक्शन येतलें तेन्ना आरजी कंटेस्ट करपाचें काय ना करपाचें जाल्यार नेटान उजो जावन एक फावट आमी आतां बेगीनूच ह्या म्हयन्यान आमचे पार्टी आमी इलेक्शनाक देंवतले म्हणून आमी डिक्लेअर करपाचें आसा सो ती डेट केन्ना ती अनावन्स करतली पयली हो कोलाचो जी भानगड ही सरकारान केला जी फटिंगपणां केल्या पळय ती कितें आहा ती एकदां काबार करून उडोवया सरकारा कडल्यान आमकां आश्वासन जाय की गोंय आमचें कोलप जावचें ना आनी आमच्या भुरग्यांचो फुडार बरो उरतलो हांव एक परती हांव एवरीडे मेसेज दिता हांव परती एक मेसेज दिता जे आमचे टुरिझम इंडस्ट्रीचेर डिपेंड आसा ते टॅक्सीकार भाव हॉटेल इंडस्ट्री शेकवाले नाल्यार आनी कोणूय जे टुरिझम इंडस्ट्रीचेर स्पेशली डिपेंड आसा तांकां हांव उलो मारता की जर गोंयान कोळसो येयलो जाल्यार तुमचे टॅक्सी चलपाचें ना हॉटेलां चलपाची ना तुमचे शेक चलपाचें ना काय चलपाचें ना तुमी घरान बसून रावो नाका परते तुमी मागीर आमकां विचारता आमी टॅक्सीकारांक लागून कितें करता टॅक्सीकारांक लागून कितें करता जर तुमी आयज भायर सराना कोणूच तुमकां लागून कांयच करपाक शकना 20 ते 30 हजार फॅमिलीज डायरेक्टली डिपेंडंट आसा टॅक्सीचेर मागीर कितली हॉटेल इंडस्ट्री डिपेंडंट आसा बारीक शॉपां आसा आनी कितें आसा सो हे सगळ्यांनी हे प्रोटेस्टाक जॉयन जावपाक जाय जर तेंचे लायव्हलीहूड उरपाक जाय जर तेंची फॅमिली तांकां सेव करपाक जाय जाल्यार घरान बसून दुसरो कोण तुमची फॅमिली सेव करतले हे जावपाचें ना ते मायकल लोबो लमाणी लोबो हांकां घेवन भोंवपाचें टॅक्सीकारांनी बंद करपाचें हे हेंच्यांनी आजून तेंची वाटूच लायल्या आनी ह्या फुडें वाट लायतली जो जे दीस टॅक्सीकार भाव आमचे आसा हे पॉलिटिशनांक सोडटले तेन्नाच खंय ना खंय तरी तेंचें अस्तित्व उरतलें नाल्यार गोवा मायल्सा असले कितलेशे कंपनी गोंयान येतले आनी आमच्या गोंयकारांक भायर मारतले हे पयलीं कळपाक जाय आनी हे केन्ना कळटलें म्हाका खबर ना अजून मेरेन आमचे टॅक्सीकार भाव थोडे जागे जायनात तांकां दिसता हे पॉलिटिशनूच तांकां वाचयतले केन्ना जावपाचें ना तुमी भायर सरा जशें मायनिंग इंडस्ट्रीन आयज तेंचे ट्रक थंय बंद पडला कलमोन रस जावन पडला तशेंच तुमचे टॅक्सी पडटले जर तुमी आयज भायर सरना जाल्यार इट्स नॉट अ जोक आमकां फकाणां दिसा कोल अप म्हणून हो कोल हब गोंय काबार करून उडयतलो सगळ्यांचे हेल्थ काबार करून उडयतलो गोंयचे फ्युचर आनी गोंयचे एक्झिस्टन्स आसा पळय ते काबार करून उडयतलो सो ताका लागून आमी सगळ्यांनी स्ट्रॉंग रावपाक जाय युनायटेड रावपाक जाय सो फाल्यां 4:30 वरांचेर बेगीन म्हणजे फाल्यां आमकां 14 किलोमिटर्स कवर करपाक जाय आयज 11 किलोमिटर्स आसले तेच्या पयलीं आमी 7 किलोमिटर चलोन येयल्ले पाडयेच्यान सो फाल्यां 14 to 15 किलोमिटर्स आमकां चलपाक जाय सो शार्प 4:30 तुमी हांगा येवचे 5 सारकी रॅली हांगाल्यान भायर सरतली ती मातशें स्टॉप जातली सो तुमकां सगळ्यांक आतां एक रिफ्रेशमेंट आसतलें सो प्लीज रिफ्रेशमेंट करून वचपाचें आनी 15 मिनटां आसा जर ढोल बोडोवन जर कोणाक नाचपाक जाय जाल्यार प्लीज नाचोवं शकता देव बरें करूं गुड नायट
देवाचें हां ओके सॉरी हांगा कितें तरी देवाचें हें आसा ढोल वाजोवपाक मेळपा म्युजीक वाजोवपाक मेळटली हां सो स्पिकर वाजोवपाक मेळटले ओके बरें आमी फाल्यां मार्शा पावतले तेन्ना आमी नाट्या आनी एक सांगता तुमकां आतां रिवर्स ड्रॉप करपाक बस येतली कोणाचे गाडये पाडी आसा थोड्यो पाडयेर आसा गुळे आसा तांकां रिवर्स ड्रॉप करपाक आमची बस येतली आनी प्लीज रावचे रिफ्रेशमेंट आसा तो मेरेन मातशें तुमी बसोन जाल्यार बसोन घ्या नाल्यार आमचें कोणें जर रजिस्ट्रेशन करूंक ना कोणें जर आपलें नांव नंबर करूंक ना जाल्यार प्लीज गौरेश रजिस्ट्रेशन बूक मातसो व्हरचो आनी फाल्यां शार्प 4:30 वरांचेर हीच गर्दी जावपाक जाय हेच्याकून चड गर्दी जावपाक जाय देव बरें करूं रजिस्ट्रेशन बुक कोणाकडे आसा प्लीज मातसो हांगा घेवन या रजिस्ट्रेशन बुक रजिस्ट्रेशन बुक कोणाकडे आहा Hi Rohan. Hello Rohan. कोणाकडे आसा You are live right now. Yes. या पदयात्रेक जॉईन जावन तुका कशें दिसलें आनी तुजी कितें दिसता लोकांक एक मेसेज दिवपाक ती सांगची या पदयात्रे बद्दल हे पदयात्रेक आता गेले 7 दीस जाले आमी पदयात्रेक आसा फ्रॉम पत्रादेवी टू आयज काणकोण पावले इतले बरें दिसता की आयज फायनली गोंयकार नॉर्थ टू सावथ ईस्ट टू वेस्ट गोंयकार युनायट जाले जे कोणें खंयच्याच मिनिस्टरान करूंक नासलें जावं खंयच्याच गव्हर्मेंटान करूंक नासलें ते फायनली रेव्होल्युशनरी गोवन्सांचे टिमीन आनी आख्ख्या गोंयकारांनी एकामेकाचो हात धरून युनायट जाले हेज्यान व्हडली गोश्ट आनी कितें जाय गोंयकारांक जे गोंयकार केन्नाच युनायट नासले ते आयज युनायट जाले फायनली गोंयकार म्हणून सो इतली खोस भोगता की फायनली गोंयकार युनायट जाता म्हणून केन्ना हिंदू कॅथलीक मुस्लीम म्हणून सदांच डिवायड आसले आनी हे 40 वर्सूय हे आमकां सदांच डिवायड करताले पण आयज फायनली खंय तरी आमकां गोंयकार म्हणून युनायट जाले पळय हे आमचे मनोज परब हो जेन्ना सगळे कडेन विरेश बोरकर आनी टीम जेन्ना पळय सगळ्याक भोंवली तेन्ना सगळ्यांक एकामेकाक पळय तेणें इन्फॉर्मेशन रायट इन्फॉर्मेशन दिली आनी खरेंच कितें जावपाक जाय तें जालें म्हणून आयज गोंयकार युनायट जाले सो हें मागता की गोंयकारांक फाल्यां